भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मोगाचे न्हू आयचे पयले भागे जावन आसा अंतस्करणी दुर्बोळे तांचे जावन आसा सर्गीचे राज. वय मोगाचे न्हू आमी चिंतूंक पुरो जेजू दुर्बळकायेची होगलाप करता म्हणून ना मोगाचे न्हू. तो कितें म्हणटा अंतस्करणी दुर्बोळे बागेस सै तांचे जावन आसा सर्गीचे राज असो अर्थ जावन आसा. अंतस्करणी दुर्बोळे म्हळ्यार तो जावन ह्या संवसारी ग्रेस्त मनीस ह्या संवसारी दृश्टेंत तो कितलोय गरीब कित्याक जायना पूण आपणाकच देवाच्या पांया तळा समर्पण करचो तो मनीस बागी. अंतस्करणांत दुर्बोळे म्हळ्यार तो अंतस्करणांत जाणा आसा तो एक मस्त अस्कत मनीस. पातकांत पडलो तो मनीस तो ताचे तितल्याक उठोवंक ताचे थंय सकत ना. त्या देखून ताणें उठोवंक आसा. थंय जावन उठचे जाल्यार देवाची ताका वर्ती गरज आसा. तर मोगाचे न्हू अंतस्करणी दुर्बळो केदाळ चिंता म्हाका देवाची गरज आसा. म्हज्या पातकी सैमादान उठोवन हांवें नव्या जिविताक उजवाडाक पावा जाय जाल्यार खंडे जावन म्हाका देवाची गरज आसा. कोण अशें चिंता आनी अशें तो आपणाचें जीवन सरता तो बाकीच सै कित्याक ताका सर्गीचे राज खंडीत मेळटले म्हणून जेजू पयल्या भागेंत सांगता. दुसरे भागेंत रुदान करता ती कितली बागी तांकां समाधान मेळटले. वय मोगाचे न्हू इस्रायलकारांक रुदान करचें कांय नवें जावनी. बायल्या पळोवचें जाल्यार कितले पवटी तांणी रुदान केलां. कितल्या पटी ती रडल्यांत. देवा मुखार येवन घडे घडे ती रडल्यांत कित्याक तांचेर दगदोणी जाल्ल्या वेळार ती देवाक भोवमारल्यांत. हांगासर रुदान करचें म्हळ्यार तसो अर्थ न्ही.
रुदान करचे म्हळ्यार कोण मनीस आपणाची पातकी जिणी पळोवन देवा मुखार येवंक शेता, आपणाचे पातकचे परीकपण दिवंक शेता आनी तो खरो पश्चाताप करन नव्या जिणयेक फाटी परतूंची आशा दवरता, तोच मनीस रुदान करता तो बागीस म्हणून आमी सांगा जाय, कित्याक तो खंडीत ताची पातकां भोगसून ताका ससनाच्या जिविताची वाट खंडीत मेळटली. मुखार सादी बोळी कितले बगी प्रत्विस्त जातलें तांचें दायज. पळय मोगाचें हांगासर स्पश्ट रुपांत आमी पळयत, कोणी मनीस सादो असल्यार, कोणी मनीस बोळो असल्यार, बरो मनीस ताका ह्या संवसारांत वर्तो मान मेळटा. खंडीत जावन देवाची कुशी करन, बरेंपण करन जियेतल्या मनशाक सदांच देव वळखता. ह्या संवसारांत ताका बरेंपण मेळटा. सादो बळो ताचे थंय कसलोच हांकार गर्भ हे असलें कशेंच ना मोगाचें. वय सकड देवाचेरच तो पातयेवन देवाचेर सोडता देखून खंडीत तो बागी. आनी मुखारसून देवाची कुशी करूंक बुकयतात आनी थानयतात ती कितली बागी. वय मोगाचें देवाची कुशी करचे म्हळ्यार, ताच्या कुशे प्रकार जियोवचे म्हळ्यार देवान कितें सकड आमकां बायबला मारिफात, नव्या तेस्तामेंता मारिफात, शिकोणे मारिफात दिलां तें आमी सदां न्हीत आमच्या जिणयेंत वापरूंक आसा. आमी तें करूंक आसा. तो वळ खंडीत जावन आमी देवाची कुशी करतल्या आनी खंडीत जावन आमी ह्या संवसारांचोच दोशी जातल्या. त्या देखून देवाची कुशी करूंक आमी सदां न्हीत प्रयत्न करया. मुखार आसात उरले 4 बागी. ताचे रिवॉर्ड, ताका मेळचे इनाम आमी मेल्ल्या उपरांतच आमकां मेळटलें. तर मोगाचेनो थंयसर आसा दया दाखयतले कितले बागी, नितळ काळजाचे ते कितले बागी, समाधान हाडतले ते कितले बागी, दोगदोणी भोगचे ते कितले बागी. तांकां हर एकल्यांक सर्गींच्या राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ खंडीत जावन देव दितलो. तर मोगाचेनो हे 4-8 भागी जर आमी ते ह्या संवसारांत आपणावन ताच्या प्रकार आमी जियोन जाल्यार खंडीत जावन आमी सर्गींची वाट आमी ह्या संवसारांत चलोवन आनी सर्गी खंडीत जावन आमी पावतल्या. तर मोगाचेनो आज दिल्लींत ही उतरां देवान आमकां स्पश्ट रुपान दिल्लींत जावन आसात. पोरण्या तेस्तामेंतांत 10 उपदेशां मारिफात ताणें आमकां कितें करचें, कितें करूं नजो म्हणलें तें शिकयलां. पूण आतां जेजू स्पश्ट रुपान पॉझिटिव्हली म्हणयेत तो आमकां शिकयता एक क्रिस्तांवाची जिणी कशें आसा जाय म्हणून. तर मोगाचेनो जेजूचो पटलाव करच्या आमी समेस्तांनी ताणें शिकयल्या प्रकार ह्या 8 बागी प्रकार जिवन जाल्यार खंडीत आमी उजवाडाची भुरगीं जावन जियेतल्या, सर्गीचे दायज आमकां मेळटले, आमी खंडीत जावन संतोशान जियेतल्या. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टिमनी आयकुया. कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयता, तुका पळयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका
शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमका तो आपयत आसा. शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमका तो आपयत आसा. तुमच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या. विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयत आसा. विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयत आसा. तुमच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयणू आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. ती मँगलोराक वेकेशनाक गेल्ल्या टायमार तिका मस्त हार्द्यान दूख स्टार्ट जालें. तेदवा तिका कितें करचें म्हूण कळनासतना डिव्हाइन मर्सी पंगडाक तिणें पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती वाटेर वेताना ती रिपीट करीत वयताली आनी देवा लागीं मागून आसली की आपल्याचो हार्द्याचो दूख वेगळी गूण जावं दी म्हूण देवा लागीं मागून आसली. हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार डाक्टरान सांगलें की हार्टान ब्लॉकेज आसात म्हूण सांगा लागलो. तेदवा ती इल्ले भिरांत पावली आनी परतून पिटिशन घाल्लें आनी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी देवा लागीं मागून आसली की आराधना वेळार वेगळी आपणाक गूण कर म्हणून ती मागून आसली. आतां ती बरी जाला. येदे वर्ड आशाप केल्ल्या धन्यदेवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. गोवातून एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. ती म्हणटा की तिका साबार म्हयन्यांतावन एक उजवो हात मस्त दूख आसलो. कितले वाकात केल्यार तो रावनातलो. कितले दाक्तराक दाखयल्यार दाक्तर वाकात दितालो मात ते वाकात घेतल्यार त्यात घडयेक मात तिका समाधान भोगतालें. तेदवा तिणें डिव्हाइन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तिका देवाचें उतर दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा तूं कल्ल्या हातीक आपलो हात दवरून देवा लागीं मागून आसली की आपणाचो हात वेगळी गूण जावन दी म्हूण ती मागून आसली. इल्ल्या दिसा मागीर तेका तो हात इल्लो मूव करून सुरू करूंक जालें आनी आतां हातीचें दूख नापयस जालें. येदे वर्डाचें केल्ल्या धन्यदेवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. आतां आमी कीर्तन 100 उसारया आनी उपरांत 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशानं संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात, ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्घां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गीता गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्घां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. जोस्पीन म्हणली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. ती म्हणटा की तिकाच एक 4 लाख रुपयाचे मस्त गरज आसले. खंय ट्राय केल्यार तिका ते 4 लाख तिका फावो जावनातले. तेदवा तिणें कितें करचें म्हूण कळनासतना डिव्हाइन मर्सी पंगडाक तिणें पिटिशन घाल्लें.
दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळार ती देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसली. तिका एक खंय तावन म्हणी 4 लाख रुपया वट्ट जावं दी म्हूण मागून आसली. तेच दिसा सांजेर म्हणल्यार बरी तिका एक फोन येयलो. तुका जाय जाल्ले एमावंट आमी दिता म्हूण तिका सांगा लागली. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता. तशेंच तिची दुसरी टेस्टमनी ती भायल्या गांवांक वचूंक मस्त कडेन ट्राय करनासली. अमेरिका आनी UK तिणें मस्त ट्राय केलें कितेंय जाल्यार तें ताका वचूंक जावं नासलें. तेदवा तिणें देवा लागीं मागून सुरू केलें की म्हाका वेगाची वेगी एक भायल्या गांवांक वचूंक फावो जावं दी म्हूण ती मागून आसली. आतां तिका दुबयंत एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमये जेजू, होगळाप तुका सुमये जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिचे दुवेक सबार कडेन तावन सैरीक पळय नासलो. कितें केल्यार ताका दुवेक एक बारीक सैरीक फावो जायनातले. तेदवा तिणें डिवामसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आपल्या कुटुंबा समेत सांगता ते रिपीट करनासलो आनी सकाळीच्या मागण्या वेळार तो मागून आसलो. दनपाराच्या आराधना वेळार आपल्या कुटुंबा सांगता बसून तो आराधना वाटेली घेवन आसलो आनी देवा लागीं मागून आसलो की आपल्या दुवेक एक बऱ्यांतले बरें सैरीक फावो जावं दी म्हूण मागून आसलो. इल्ले दिसा मागीर तिच्या दुवेक एक बऱ्यांतले बरी सैरीक फावो जाला. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमये जेजू, होगळाप तुका सुमये जेजू. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुतान ह्या संवसारी येवन आमकां खरेंच खरी शिकवण ती दिल्या. ह्या 8 भागी मारिफात एक क्रिस्तांवची जिणी कशें आसा जंय देवाक समर्पीत जाल्ली जिणी जियोंक ताणें आमकां शिकयला. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां सुमेस्तांक ती सडवण मेळाशी कर आनी त्या सडवणे मारिफात बरी क्रिस्तांव जिणी जियोन बरें एका कुटुंबाचें जिवीत जियोन तुजे थंय बरोबरसो दवरून सर्गींच्या सुखाक एक दीस आमी पाव अशें कर म्हूण तुजे कडेन आमी परतून मागता. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमच्या पिडेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट कर. खर एकले आमचे पिडेस्त बरें जावं दी. तुजी सकत तांचेर वळोन येवं दी. तांकां समेस्तांक जिवीत मेळोवं दी आनी संतोश भरीत काळजान ते तुका होगळसूंक फावो जावं दी. मोगाळा बापा, आमच्या ल्हानशा भुरग्यांक युवा जणांक तुज्या हातांत हांव समर्पण दिता. ह्या वेळार ती तांची परीक्षेची तयारी करनासात. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट कर. पवित्रत्मेच्या बोळान तांकां बर तांचे थंय समजोणी आनी बुदवंतकाय दी. कितें तें तयार करतात वाचतात ते मोतींत उराशें कर आनी तशेंच एग्जामांत तुजो ताका संगात मेळोवं दी. बऱ्या तरान बरोवन हर एकल्या भुरग्यांक पासमचे तूं कर म्हणून तुजे कडेन परतून मागता. तशेंच आमच्या कुटुंबादारां खातीर मागता. हर एका कुटुंबांत तुजी शांती सदांच वळोवं दी आनी ती निवास करूं दी. मोगाळा बापा, सदांच आमच्या कुटुंबाक एकवटान सांबाळ हे आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. फेब्रुवारीच्या 6, 7 आनी 8 तारखेर शुक्रार, सोनवार आनी आयतार 3 दीस विशेष रितीर आसतले. आ लेडी ऑफ चर्च तिर्तळ्ळी ह्या सुवातेर ह्या 3 दीस वेळ अशें जावन आसा. फेब्रुवारीच्या 6 तारखेर संजेर 4 वरां राती 8 वरां पर्यंत. 7 फेब्रुवारी दोनपरां 2 वरां संजेर 8:30 वरां पर्यंत. 8 फेब्रुवारी सकाळी 9 वरां संजेर 4:30 वरां पर्यंत आसतले. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर विरेश आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो युकेंत आसलेल्या जण एकल्या भाव भयणांक एक बरी खबर जावन आसा. एका दिसाचे विशेष डेलिव्हरन्स अँड ब्लेसिंग कन्व्हेन्शन आसतले. क्रिस्टल ग्रँड 3 बाथ रोड, स्लाव, UK हे आसतले.
फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर जण एकल्या भाऊ भयण्याक एक वोत्तायचे आपणे जावन आसा. युकेंत असलेल्या भाऊ भयण्यांनो, येया तुमच्या कुटुंबा सांगाता तरणाट्यानो तुमकां एक विशेष आपणे जावन आसा. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर जोसेफ फेडाटू आणि इतर याचक हजार असतले. सांगा एका मेका येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैविक सकत आणि कृपा अनुभव करूया. ह्या रितीरे खातीर रेजिस्ट्रेशन असतले. पोस्टरार असलेले QR कोड तुम्ही स्कॅन करियेत वा डिस्क्रिप्शनार लिंक असतले, त्या लिंकार क्लिक करून ह्या रितीरे खातीर तुम्ही तुमची नावां दखल करियेत. ह्या सर मांडोवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तांच्या जिवितान केल्ल्या वर्त्या अजापाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या आवयचे गर्भकोशाचे सर्जरी आसली आणि तशेंच तिच्या आवयक तकली पडापड आसली. ह्या दोन्ही इराद्या पासत तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांग बरोवन गेल्ले आणि दिल्ले देवाचे उतर निरंतर उसारून सुरू केले आणि सदांच सकाळीच्या मागण्यान आणि दनपाराच्या आराधनांत भाग घेताली. देवाच्या दयेन तिच्या आवयची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या. तितले मात्र न्हय, तिच्या आवयची तकली पडापडी संपूर्ण तरान गुण जाल्या म्हूण ती देवाक अर्गां दितात. अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगळाप तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू. साम 86:10. कित्याक तूं एकलोच सुवर्तो, विस्मिता तूं करताय, तूं एकलोच देव. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवाक अर्गां दिवन साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिने DH एक्झाम पास जावन दुबय एक बरें काम मेळच्या पासत मागोन आसली आणि तिने डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांग बरोवन गेल्ले आणि दिल्ले देवाचे उतर निरंतर उसार नासली. देवाच्या दयेन ती DH एक्झाम बऱ्या तरान पास जाली. पूण 4 म्हयने जाल्यार तिच्या प्रोसेसिंगान मस्त अडखळ्यो आसल्यो आणि काउन्सिलान तिका अपॉइंटमेंट मेळनासलें. त्या देखून तिने डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांग बरोवन गेले आणि दिल्ले देवाचे उतर निरंतर उसारूंक लागली. दिल्ल्या दुसऱ्या दिसा ती काउन्सिलाक अपॉइंटमेंट मेळच्या पासत गेली, पूण तांणी तिका अपॉइंटमेंट दिले ना. सकाळी जावन सांजे मुशेर थंयच भायर रावून तिने देवाचे उतर निरंतर उसारूंक सुरू केले आणि मागणे करीत आसली. आणि सांजेर 5 वरार ऑफिस क्लोज करीत जाल्यार तांणी तिका भितर आपयले आणि तिचे सगळे डॉक्युमेंट घेवन तिचे सगळे प्रोसेसिंग कंप्लीट केले. 15 दिसा भितर तिचे डेटा फ्लो कंप्लीट जावन ती बेगीच दुबय वचून पावली. थंयसर सुमार सगळ्यार कामाक अप्लाय केल्यार खंयतावनी तिका जबाब येवना. त्या देखून तिने डिवायन मर्सी पंगडाक परत ते सांग बरोवन घाले आणि हर एका दिसा सकाळच्या मागण्यान भाग घेवन दनपाराच्या आराधनांत सक्रामेंत असल्या जेजू लागीं विश्वासान काम मेळच्या पासत मागोन आसली आणि तशेंच दिल्ले देवाचे उतर निरंतर उसार नासली. देवाच्या दयेन 5.5 दिसा उपरांत एका आस्पत्रेत तावन तिका इंटरव्यू कॉल आयले आणि पहिल्याच प्रयत्नांत ती इंटरव्यून पास जाली आणि तिका बऱ्यांतले बरें काम मेळ्ळां म्हूण ती देवाक काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगळाप तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू. साम 28:7. सर्वेस्पोर मुजें बोल आनी ढाल, ताचेर मुजें काळीज विश्वास दवरता. म्हाका आधार मेळ्ळो, मुजें काळीज उल्हासता. म्हज्या गायनान हांव ताका अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. मुक्का तावन रेनिटा मेंडोन्सा म्हणली भयण साक्ष दिता. ती म्हणटा तिच्या दुसऱ्या प्रेग्नन्सीच्या 7व्या म्हयन्यांत आसतना तिच्या भुरग्याक सिंगल अम्बिलिकल आर्टरी आसा म्हणून आणि तशेंच प्री टर्म डिलिव्हरीचे रिस्क आसा, त्या देखून डॉक्टरान कंप्लीट बेड रेस्ट काणगे जाय म्हणून सांगले. त्या देखून तिने डिवायन मर्सी पंगडाक ते सांग बरोवन गेल्ले आणि दिल्ले देवाचे उतर निरंतर उसार नासली. हर एका दिसा सकाळीच्या मागण्यांत आणि दनपाराच्या आराधनांत सुखनासतना भाग घेताली. देवाच्या उतराच्या बळान तिच्या डिलिव्हरीन कितेंच कॉम्प्लिकेशन जायनासतना 9 म्हयन्यांनी तिची नॉर्मल डिलिव्हरी जाली आणि एका भलायकेवंत चरख्या भुरग्याक तिने जल्म दिलो. त्या देखून ती देवाक काळजान तावन अर्गां दितात. अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगळाप तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू. साम 31:19.
केदेवर ते तुझे बरेपण सर्वेस्परा तुका भियेतल्यांक ते तूं राखून दवरताय. तुका शरणा येतल्यांक ते फावो करताय सगळ्या मनशांच्या दोळ्या मुखार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बहिणीची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिच्या बहिणीक हाय डायबिटीज जावन आसले. त्या निमती तिका ती मोतीर रातली. तेदवा तिका हॉस्पिटलाक आपोवन व्हरताना तांच्या कुटुंबदारांनी आपल्या बहिणीक कॉल करून सांगले की तिची मम्मी हुशार ना म्हूण सांगा लागली. तेदवा तिने डिवामसी पंगडाक पिटिशन घाल्ले. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी आपल्या कुटुंबदारांक ते रिपीट करून सांगता आसली. हॉस्पिटलाक वताना ती देवा लागीं मागून आसली की आपल्या मम्मी कितेंच जायनासतना बऱ्या रितीन घरांत येवन पावून दी म्हूण ती मागून आसली. हॉस्पिटलाक गेल्या वेळार डाक्टरान सांगले की कितेंच प्रॉब्लम जावना, इल्ले हाय डायबिटीसा निमती तिका मोतीर ना म्हूण सांगा लागलो. तेदवा इल्ले वेळ दवरन आनी इल्ले टॅबलेट्स दिवन तिका उपास धाडटलो म्हूण सांगा लागलो. येदे वडा जॉब केल्या धन्य देवाक ती काळजातून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू.